Like, subscribe, and get notified. पयलीं म्हणल्यार मायकल लोबो जे आज कितें करून दाखयता तो दिलायला लोबो मायकल लोबो ही आज बीजेपीन आसा ही आपुणूच आज प्रोटेस्ट करून दाखयता ही दोगांय आज लोकांक परती पिशान काडपाक भायर सरल्या 2022 काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर इलेक्शन लढलो जिखून आयलो आनी तो बीजेपीन आपल्या स्वार्था खातीर गेलो आज ताणें पळयलां की कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकसभाक सुद्दां काँग्रेसीक 2000 सुमार लीड मेळ्ळी हे परिस्थितीन ताका आज कळून चुकलां की बीजेपीचे टिकेटीचेर तो जिखूंक शकना म्हणून तो अशे तरेन दाखोवंक सोदता की आपूण बीजेपीचे अगेन्स्ट म्हळ्यार एक तर ताका आपल्याक अनअटॅच एमएलए जावपाचो आसतलो बीजेपी काडून उडयता काय तो पळयता ना जाल्यार ताका आसतलें की फुडल्या इलेक्शनाक तो बीजेपीच्यान भायर सरून वेगळें कितें तरी करप आनी परत लोकांक पिशान काडपाचो ताजो तो प्रयत्न आसा आनी हे परिस्थितीचेर जेन्ना तानावडे बीजेपीचो स्टेट प्रेसिडेंट आसा ताणें जो प्रतिक्रिया दिल्या की बीजेपी धर्मशाळा न्हय म्हणून बरोबर बीजेपी ही अधर्मशाळा धर्म म्हणटा तो बीजेपीन नात बीजेपी अधर्मशाळा आनी हे अधर्मशाळेन मॉरल आनी व्हॅल्यूजाचे बँक्रप्सी आसलेले सगळे लोक आसा म्हणल्यार निती मुल्याचे भिकारी जे लोक आसा ते भितर बीजेपीन भरल्या मायकला असले आनी त्या खातीर ती बीजेपी ही अधर्मशाळाच आणि लोक म्हणटा की अशे थोडे लोक म्हणटा की मायकल लोबो आपणाक मिनिस्ट्री दिवपाक जाय म्हणून अशी नाटकां करता ताचेर कितें मत तुमचें ना ना तो कितें करता कितें करना तें आमकां लागत ना न्ही तो म्हणटा तो एक देवाक देवळांनी चर्चींनी मशिदींनी वचून देवाकूय फटोवपी आनी निवडून हाडलेल्या लोकांक फटोवपी हे मनीस तांचे आनी कसल्यो गजाली लोकांनी सिरियसली घेवपाच्यो आहा लोकांनी स्वता विचार करपाची गरज आसा आतां हे तरे काळान Watch on Herald TV.